Welcome back to Ingwa News. Students and teachers from public education, pre-primary, primary and high school in Dargal have crafted a Ganpati image using steam modak. The collaborative effect showcases the creativity and dedication to celebrating the Ganesh festival. वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। मंगलकारी जगत अधिकारी कर्मरूपी वाटेवरचा तू पालनहारी। तू मंगलकारी जगत अधिकारी कर्मरूपी वाटेवरचा तू पालनहारी। तू आरंभ तू विशेष भूपति ईशान पुत्र गणपति। पनि सगम पगम पनि सरि सरि ध म पगम गरि सरि निरि स नि सरि सरि गरि गम गम पगम पनि गौरी सुत भूपति ईशान पुत्र गणपति। एकदंत दयावंत चार भुजधारी देवनिया सिंदूर निघे मूषक संगे सवारी। लंबोदर महाबल महागणपति गजानना लंबोदर महाबल महागणपति गजानना। विघ्न हरण मंगल करण मनोवांछित फल दे भगवन्। Panchayat Minister Movind Godino and Chikaran Sarpanch Kamla Prasad Yadav led the 13th Dabolincha Raja Ganesh idol procession, marked by Dhol, Tasha and Dindi. Yadav emphasized that the idol's origin in Savantwadi and Banda, praying for the removal of negativity from the society. Godino highlighted the idol as one of the Goa's largest, celebrating unity and harmony during Ganesh Chaturthi. सगळ्यांनी तुम्ही कितली उत्साह पळयला गोंयान आमी जेन्ना गणपती फेस्टिवल मनयता आख्खे गोंयान आमी इतली उत्साह पळयता लोकां मदें इतले म्हणजे खुशी आसता की केन्नाच खंयचे हेर वेळार पळोवपाक मेळना। आनी दाबोलिंका राजा हांव समजता आख्खे गोंयान सगळ्यांहून व्हडलो गणपतीचे ते हांगा हाडून ते बसयता आणि सगळे आमचे यूथ आसा। आता दाबोलिंका राजा आमचे प्रेसिडेंट महावीर मेस्त्री आसा, आमचे सरपंच बाब कमला प्रसाद यादव आसा, डेप्युटी सरपंच बा ऐश्वर्या आसा, लाला शाह आसा, दत्तप्रसाद बांदोडकर आसा, शिवाजी कुराडे आसा आमचो आणि हेर कमिटीचे सगळे मेंबर तेंचे योगदान पळयल्यार आणि जी उत्साह ते दाखयता खरे मना पासून हे देवाक हे श्रेष्ठ देवाक ते लाभून घेता। दाबोलींच्या राजाचा हो 13वा वर्स एवरी टायम आमी सावंतवाडी किंवा बांदा किंवा दोळामार थिंगा गणपती करपाक दिता आनी थिंगासून हाडटा। सो हे वर्स आमी ग्रँड आतां पयला तुमी आगमन केल्लें आसा आनी मागता देवा कडेन की जी आज नेगेटिविटी आहा पळय सोसायटीन ती देवान काबार करपाची आनी सार्वजनीक गणपती करता कित्याक आमी की
गांव फूल एक जावपाक. सो मागता देवा कडेन की सगळे एक जावन एक बरे भाशेन एक पॉझिटीव एनवायरमेंटान आनी पॉझिटीव थॉट्स ही आज खूब कमी आहा. सो त्यांनी हांगा एकवट करपाचे आनी बरे भाशेन फूल दाबोलीन एक जावन बरें डेव्हलपमेंट जावपाचें. Mandram Panchayat, under the leadership of Sarpanch Prasad Nayak, has provided aid to approximately 300 farmers impacted by the recent floods. The support aims to help farmers recover and rebuild their livelihoods. आयज आमी पंचायत मार्फत जे आमचे मांद्रे विलेजीत शेतकरी जे फाटल्या दिसांनी जे उदकान ते फ्लोडींग जावन लोकांची शेतां पिड्यार जाल्ली तेन्ना आमी एक एज अ सरपंच या नात्यान हांवें तांकां एक एश्युरन्स दिल्लो की तुमची जे कोण मांद्राचे जितले कोण शेतकरी आहात तेंची शेतां जेंच्यांनी कोणाचे जे उदक भरून पिड्यार जाल्यात तेंच्यांनी आमी एक म्हयन्याचो तांकां एक टायम दिलो त्या म्हयन्या भितर तेंच्यांनी फॉर्मां आमच्या पंचायती कडेन दिवची आनी सगळीं ती आमी एकी कडेन हाडून एका दिसा आमी तांकां कितें एक पंचायत मार्फत म्हणजे पंचायत फंड हितून एज आमी 11 जाण पंच मेळोन तांकां कितें मदत करपाक मेळटा त्या पद्दतीन आयज आमी आमच्या फार्मरांक आपयल्ले. आयज आमची फोर्टनायट मिटींग आसा. मिटींग जावन मागीर आमी तांकां फार्मरांक सगळ्यांक हांगा आपयल्ले आनी सादारण 350 फार्मर जे एफेक्टेड आसले मांद्रे विलेजीत आनी तांकां 350 जे फार्मरांक आयज आमी आमच्या पंचायत बॉडी थ्रू आमी तांकां एक जो कितें तांकां जो आर्थीक मदत आमी एक पयशांनी आमी तांकां कॅल्क्युलेट करूं शकना पण आमकां एक शेतकरी आयज एक तांकां मदत करपाचें कारण म्हणजे कशें की शेतकऱ्यांचे जे मनोबल आसा जे शेतकऱ्यांचे जे विचार आसा शेती बद्दल ते तांकां एक आमी पळयताले की मांद्रे विलेजीन जायत्या अशा जाग्यार जेन्ना उदक भरून पिड्यार जाताले शेतकरी अशे आपले दुखणें सांगताले की अशी शेती करून कितें फायदो आसा उदक भरता शेतांनी आणि जेन्ना असो शेतकऱ्यांचे विचार मनात जाता जी शेती करची न्हू म्हणून तेन्ना आमकां एक खंय तरी एक मनात लागले कारण शेती हे आमी शेती केल्ली आसा आमच्या बालपणांत पासून आमी जी शेती आमकां खबर आसा शेतकऱ्याक बरो कितें कश्ट लागता सकाळी उठल्या बरोबर सांजचो तो घरांत पावता इतले कश्ट करचे पडटा आणि हे शेती प्राधान्य दिवपाक लागून आयज मांद्रे पंचायतीन एक ल्हानसो उपक्रम तांकां एक ल्हानसो एक आमकां एक भेट कशी की जेणे करून तेंच्यांनी एक शेती जी जमनी आसा ते टिकोवन दवरपाची गरज आसा आनी तेणी शेती करची. सो आयज सादारण 350-400 हांगासर फार्मर येयल्ले तांकां एक मांद्रे पंचायती मार्फत तांकां एक कितें तरी आमच्या कडल्यान एक ल्हानशी तांकां एक भेट कशी एक मदत कशी जेणे करून तेंच्यांनी शेती सोडची न्हू आनी शेती तेंच्यांनी वर्सान वर्सां करची. मांद्रे पंचायत तेंच्या बरोबर आसा आनी केन्नाय तांकां गरज आसा शेतकऱ्यांक लागून तेन्ना मांद्रे पंचायत तेंचे बरोबर सदैव उबे आसतली. धन्यवाद. थँक्यू बाळा. आमी बाळा म्हणना ताका बाला म्हणटा आमचो सरपंच मांद्राचो. तेणी आमकां इतली हेल्प केल्या की म्हणजे कित्याकय काम आसो कितें आसो आतां आमची शेतां पिड्ड्यार जाली तेन्ना तेणी आमकां हेल्प केली. म्हणजे पंचायतीक लागून पंचायतीच्या सगळ्या मेंबरांक घेवन आमकां तेणी सरपंच ह्या नात्यान हेल्प केलेली आहा. ताका बाळा हांव थँक्यू म्हणटा. अशीच लोकांची फुडें कामां करपाची आनी तेणी बरें करपाचें गांवाचें